नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. आमच्या आयच्या ह्या स्ट्रेट फॉरवर्ड कार्यावळीन तुमकां आमी एक विशय तुमच्या मुखार घेवन आयल्यात आनी काल आमी एक इंटरव्यू केल्ली ती म्हणजे कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ कदंब महामंडळ जे आसा त्या कदंब महामंडळान लागीं वट्ट 300 कॉन्ट्रॅक्ट पोस्ट जे आसात ते अनाउन्स केल्यात. भितर कंडक्टर आनी ड्रायव्हरांचो आस्पाव आसा आनी ह्याच अनुशंगान आमी काल चर्चा केल्ली एडवोकेट सुहास नायक आयटकाचे सेक्रेटरी गोयचे ते ह्या चर्चेन वांटेकार जाल्ले. ताणें आमकां सांगिल्लें की सरकाराच्यो ज्यो पॉलिसीज आसात, लेबर पॉलिसीज म्हणया आमी, कामगार धोरणां जी आसात ती तशी बरी ना, ती बरी सुदृढ अशी दिसनात. भितर खुबश्यो त्रुटी असतात आणि जातून आमचे गोयचे जे कामगार आसात वेगवेगळे मागीर ते सरकारी आसूं किंवा खाजगी क्षेत्रांत वावुरपी आसूं तांची पिळवणूक चल्ल्या अशे तरेचो दावो तांणी केल्लो. मागीर तांणी एक फार्मा सेक्टर जे आसा ताचें उदाहरण दिल्लें की कशे पद्दतीन दर 6 म्हयन्यांनी सरकार ह्या फार्मा इंडस्ट्रीच्या कामगारांक एस्मा लागू करता, जी एक चुकीची प्रथा आसा आनी ते कायद्याक धरून ना आनी त्याच्या खातीर ते कायदेशीर लढाई दितात, झूज चालू आसा. ताचोय निकाल जो आसा किंवा तांचे जे कितें आसा ते तांकां संघर्शाचे कितें फळ आसा ते मेळटलें. बट ह्याच अनुशंगान काल आमी ही बाजू धरिल्ली की हे 300 कॉन्ट्रॅक्ट पोस्ट म्हणजे हे इलेक्शनाचे गिमिक काय कितें अशें म्हणून. आणि त्या अनुशंगान आमची ती चर्चा आमी पब्लिश केली. लोकांचो बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. तातूंत आमकां खुबशे फीडबॅक मेळपाक लागले की कशे पद्दतीन राज्यान कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफाच्या नांवान किंवा कॉन्ट्रॅक्च्युअल पोस्ट घेतात आनी मागीर वर्सान वर्सां 10 वर्सां, 15 वर्सां, 20, 25 वर्सां तांकां परमनंटूच करप जायना आनी अक्षरशः तेंचे भवितव्य हें झुलत उरता. आतां अशीच एक केस स्टडी आमी तुमच्या मुखार मांडटा जातून भितर सरकार कशे पद्दतीन कॉन्ट्रॅक्टाचेर स्टाफ घेता आनी मागीर वर्सान वर्सां तांकां अशें झुलयत दवरता. राज्य सरकाराचें वुमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंट जे आसा ताचीच आमी ही आयच्या ह्या एपिसोडान आमी तुमकां एक डेटा दिवपाक सोदता जो खऱ्यांनीच खूब अन्यायकारक आसा. ताजे उपरांत सरकार जें म्हणटा की आनी स्वता मुख्यमंत्री सदांच म्हणटा की आमचो हॅपिनस इंडेक्स हो बरो आसा म्हणून. आतां हो हॅपिनेस इंडेक्स खऱ्यांनीच बरो आसा काय कितें किंवा तो मुख्यमंत्री सरकार दावो करता तसो तो खरोच कितलो आमचो हॅपिनेस इंडेक्स बरो आसा तें हें सगळें चित्र केस स्टडी मांडल्या उपरांत तुमच्या लक्षांत येतलें. आतां आमी जर पळयत जाल्यार 5/2/2016 ह्या वर्सा डायरेक्टरेट ऑफ वुमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंट हांणी फील्ड असिस्टंट म्हणून पोस्ट भरले, कॉन्ट्रॅक्ट पोस्ट. रेम्युनरेशन तांचें आशिल्लें त्या वेळार 16,465 रुपया आनी हे फील्ड असिस्टंट जे आसात ते घेतले पोस्ट काडिल्ले कितले तर 40 आनी हे 40 पोस्ट तांच्यांनी भरले. सो आतां 2016 हे सगळे कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ भरिल्ले. 2016 जावन आतां वर्स आयलें 2026 म्हणजे लागीं फाटली 10 वर्सां आनी 5 म्हयने हे कामगार कॉन्ट्रॅक्टा वयले फील्ड असिस्टंट वुमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंटातले काम करतात. आतां मीनवायल 2016तल्यान 2025 पावले, तातूंत भितर ह्या 40तले कितले उरल्यात अजून जाल्यार 28 लोक अजून काम करतात. बाकीच्यांनी खुबशे जाणांनी वेगवेगळ्या कारणांक लागून सोडले. फील्ड असिस्टंटाचो जॉब तांणी सोडलो. तेका कारणां वेगवेगळी आहा ती आमी फुडल्या आमच्या व्हिडिओन जी आसा ती तुमच्या मुखार मांडटले, मागीर तुमकांय कळटलें कित्याक सोडला आसतलें तें. आतां जशें हांवें तुमकां सांगलें 10 वर्सां 5 म्हयने जाले. आतां तांकां पेमेंट तेन्ना आशिल्लो 2016 16,465 तो मागीर आतां आमी जर पळयत 2026 सद्या तांकां पेमेंट आहा 24,992 म्हणजे लागीं 25,000 आमी म्हणया. आनी आतां ह्या 25,000 भितर तांकां बेनिफीट कितें मेळटात जाल्यार फक्त लीव बेनिफीट ज्यो आसात त्यो तांकां लागू आसात. तातूंत भितर आमी जर पळयत जाल्यार 12 सीक लीव तांकां मेळटात, 24 कॅज्युअल लीव मेळटात आनी 3 म्हयन्याची मॅच्युरिटी लीव ही तांकां आसा. आतां आमी जे म्हणटात की हे कामगार धोरणां जी आसात ही कशी विरोधी आसात, कामगारांच्या हिता विरोधी आसात, ताजें हें उत्तम उदाहरण. सद्या तांकां पगार आसा फक्त 25,000. आतां
पगार जेन्ना आमी थरयता तेन्ना त्या कामाचें स्वरूप हे महत्वाचें आसता, कितलें काम करता त्या प्रमाण पगार अशें ती एक सादें सोंपें गणित आसता. आतां आमी जर पळयत जाल्यार तुमकां जशें सांगलें तांकां बेनिफीट कितें मेळटा तें, बट तांकां PF हो मेळना. एम्प्लॉयी प्रोविडंट फंड म्हणून जो आसता तो तांकां फाटलीं 10 वर्सां जालीं मेळना. आतां मजा अशी आसा की तांकां हो प्रोविडंट फंड PF मेळचो म्हणून पत्रव्यवहारूय जालो. खात्यान जे आसा ते पत्र बरयल्लें, कोणाक बरयल्लें तर एम्प्लॉयी प्रोविडंट फंड ऑर्गनायझेशनाक. सो तेंच्या कडल्यान तांकां एक परतून रिटर्न जाप आयिल्ली की तुमी एक कोण तरी ऑफिसर थंय बसया आनी तेंचे ते PFचे जे कितें आसा ते जाग्यार उडया म्हणून. बट तें तांकां आजून पर्यंत तेंचे PFचे जाल्लें ना. सो फाटलीं 10 वर्सां 5 म्हयने जाले तांकां PF आजून 1 रुपया सुद्दां मेळिल्लो ना अशी स्थिती आसा. आतां हें सगळें जाले उपरांत ताजे फुडलो आमी जर भाग आयकत जाल्यार तो आनीक शॉकात करपा सारको आसा. तांकां ज्या कामा खातीर घेतिल्ले म्हणजे वेगवेगळे सर्वे करप तें सोडून तांकां आतां कितें सद्या करचें पडटा तर ते काम कितें करतात. हे जे फील्ड असिस्टंट म्हणून जे घेतल्यात ते कितें करतात तर गृह आधार स्कीम जी आसा ताचो रिपोर्ट, ममता स्कीम आसा, मागीर PMMVY म्हणून आसा ते सगळे सर्वे रिपोर्ट, हे सगळें काम हे आतां करतात. आतां जेन्ना तांकां घेतिल्ले तेन्ना तांकां वेगवेगळ्या तालुका ऑफिसांनी, तालुका लेवल ब्लॉक ऑफिस जी आसा थंय तांकां डेप्यूट केल्ली. सो आतां जे महत्वाचें काम आसा अशें हे सर्वे, गृह आधार स्कीम आसूं, ममता आसूं, मागीर PMMVY आसूं, हे सगळे सर्वे ते कंडक्ट करतात आनी ऑन फील्ड वचून ते काम करतात. आतां ऑन फील्ड जेन्ना ते वयतात तेन्ना तांकां कितें तरी हे मेळपाक जाय, ट्रॅव्हल अलावन्स जो आसा तो मेळपाक जाय. मात तांकां ट्रॅव्हल अलावन्स 1 रुपयाचो सुद्दां आजून पर्यंत मेळिल्लो ना. त्यांच्या बजेट हेड जे आसा तातूंत तेची तरतूद आसा, मात तांकां आयज पर्यंत ट्रॅव्हल अलावन्स जो आसा म्हणजे तांकां वेगवेगळे भोंवचें पडटा, वेगवेगळ्या वाठारांनी भोंवचें पडटा त्या तालुक्यांतल्या, बट तांकां आजून 1 रुपया सुद्दां ट्रॅव्हल अलावन्स जो आसा तो मेळिल्लो ना. सो ही त्या सगळ्या कामगारांची जी आसा ती व्यथा आसा. आतां हातून फुडें आमी जर पळयत जाल्यार हे जे 40 लोक घेतिल्ले फील्ड असिस्टंट म्हणून तांकां तर आजून परमनंट केल्ले ना. फाटलीं 10 वर्सां 5 म्हयने जाले. तातूंतले ह्या सगळ्या कटकटीक लागून ह्यो ज्यो पॉलिसीज आसा त्यो सगळ्यो तांकां विटून सोडून गेले कितलेशेच जाण आनी 40तले फक्त 28 जाण आतां काम करतात. ताज्या उपरांत हांवें तुमकां सांगलें तांकां PF जो आसा तो PF तांकां आजून मेळना, ट्रॅव्हल अलावन्स जो आसा तो मेळना, ही सगळी परिस्थिती आसा. आतां ह्या सगळ्या फील्ड असिस्टंट जे आसा ताज्या उपरांत नवे फील्ड असिस्टंटांची भरती जाली. आतां जेन्ना सरकार त्याच पदाचेर नवे लोक घेता किंवा नवे पोस्ट क्रिएट करता तेन्ना जे पयलीं त्या पोस्टार काम करतात तांकां खंय तरी फिक्स करप हो नॅचरल म्हणटात तसो एक नैसर्गीक गजाल आसता. म्हणजे समजा आतां कोण तरी फाटलीं 10 वर्सां फील्ड असिस्टंट म्हणून काम करतात आनी हे तर हांगा 40 जाण आसले, तर तांकां परमनंट करचे सोडून सरकारान नवे फील्ड असिस्टंट घेतले आनी तांकां परमनंट केले. आतां हातून कितें आहा, हातून राजकारण आसा, हातून वेगवेगळे वशिलेबाजी चलता, नवे मंत्री आपले लोकांक भरता, सगळें जाता लोकांक भरचे. मात जे फाटलीं 10 वर्सां काम करतात तांकां तुमी आजून फिक्स करूंक ना आनी तुमी नवे लोक घेतात आनी तांकां फिक्स करून मोकळे जातात. आतां हातून कशें आसता की जो स्टाफ घेतात हे जरी कॉन्ट्रॅक्ट आजून जरी असले तरी ते काय बोणेर नासतले आनी जे फिक्स घेतल्या ते सगळे हुशार आसतले अशें अजिबात ना. सो तातून आतां कितें जाता, जर कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ जो आसा तो खंयची कामां करता तर क्लॅरिकल कामां सगळीं करता, त्या भायर जे परमनंट स्टाफान काम करपाक जाय ते कॉन्ट्रॅक्टा वयले लोक हे करतात. सो तांचेर इक्वल काम करून तेच काम करून किंवा ताजे परस बरें जे परमनंट आसा तांच्या पेक्षा बरें काम करून ह्या कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफाक लो ग्रेड पेमेंट जो आसा तो तांकां मेळटा. सो अशी सगळी परिस्थिती आसा. सो हातूंतल्यान सरकाराच्या खात्यांनी ही अशी परिस्थिती आसतना सरकार नवे कॉन्ट्रॅक्ट पोस्ट जे आहा ते जाहीर करीत आसा
तेतूंतलें एक उदाहरण म्हणजे आतां कदंबातले जे 300 जाहीर केल्यात ते जे परमनंट फील्ड असिस्टंट्स असतात तांचो वर्क ड्युटी रिपोर्ट जो आसा तो तयार करता खातें आनी तो वयर लेवलाचेर धाडटात. आतां हो वर्क ड्युटी रिपोर्ट कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफाक लागू जायना. सो कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफ फॉर एग्जाम्पल जर ममता स्किमीचें काम त्या तालुका पातळीचेर जर एका कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्ल्या फील्ड असिस्टंटान जर केलां जाल्यार ताजें काम हें वर्क ड्युटी रिपोर्टान रिफ्लेक्ट जायना. मागीर कितें जाता, जो परमनंट मनीस आसता फील्ड असिस्टंट तो त्या कॉन्ट्रॅक्टा वयल्या फील्ड असिस्टंटाच्या कामाचें आपूण क्रेडीट घेता आनी वर्क ड्युटी रिपोर्टान ह्या जेणे काम करूच ना कॉन्ट्रॅक्टाच्या स्टाफान तें काम केलां तें क्रेडीट परमनंट फील्ड असिस्टंटाच्या नांवार वयता. सो हो एक अशा पद्दतीचो मोठो अन्याय ह्या कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफाचेर जाता. सो आमी हो मुद्दो कित्याक मांडटात तर सरकार मुख्यमंत्री हॅपीनेस इंडेक्स म्हणून परत परत वारंवार ताजो उल्लेख करता. आतां हे जे 40 जाण आसात वुमन एंड चायल्ड डिपार्टमेंटांतले जे कॉन्ट्रॅक्टर आसात फील्ड असिस्टंट फाटलीं 10 वर्सां तांचो हॅपीनेस इंडेक्स सरकार तपासतले काय आनी छाती ठोकपणान मागीर भाशणांनी आमी सांगपाक शकतात काय की गोंयचो हॅपीनेस इंडेक्स हो सामको देशान बरो आसा म्हणून, काय त्या हॅपीनेस इंडेक्सा भितर ह्या अशा कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफाचो आस्पाव सरकारान केला काय हो एक म्हत्वाचो मुद्दो जावन आसा. सो अंत्योदय तत्व जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना ह्या अंत्योदय तत्वार हे लोक येतात. सो हे अंत्योदय तत्वाचो विचार करतना ह्या अशा स्टाफाचो विचार सरकार करतले काय वेंचणुको लागीं येतात तशें तुमी कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफाचे अनाउन्समेंट किंवा कॉन्ट्रॅक्च्युअल जे पोस्ट आसा तांची अनाउन्समेंट तुमी करीत रावतले आनी फाटले जे बाबडे पिडीत लोक जे अशे आसा फाटलीं 10 वर्सां काम करतात तांचेर हो अन्याय आनी अत्याचार हो चालूच उरतलो. आतां हें तुमकां जी इन्फॉर्मेशन आमकां मेळ्ळी ताजेर आमी तुमकां सांगलें, बट आमकां सगळ्यांक खबर आहा इंटरनल ऑफिसांनी प्रत्येक ऑफिसांनी पॉलिटिक्स आसता, बाकीच्यो गजाली आसता, तेतून हे सगळे कॉन्ट्रॅक्टा वयले स्टाफूय ताचे पिडीत आसतले, ते ताचे सफर करता आसतले. सो तांची मानसीक स्थिती हाची तपासणी कोण करता काय? तुमी तांकां 25,000 रुपये दिता. फाटले 10 वर्सां पयलीं तो 16,000 लागीं आशिल्लो, आतां तो 25,000 पावला. PFची तांकां फॅसिलिटी ना. सो अशें आसतना सरकाराचें कामगार धोरण हें कितलें योग्य आसा किंवा कितलें बरोबर आसा हें फक्त तुमकां आमी एका डिपार्टमेंटांतली गजाल सांगली एज अ केस स्टडी म्हणून. अशी सरकाराची कितलीशीं सरकाराची खुद्द डिपार्टमेंटां आसतली जंय अशे कॉन्ट्रॅक्टाचेर फाटलीं कितलींशींच वर्सां काम केल्ले लोक आजून आसात. मागीर तांची परिस्थिती कितें? काय प्रत्येकान प्रत्येक वेळार रस्त्यार देंवचेच पडटलें आनी आपलो हक्क मागचो पडटलो आनी मागीर सरकाराक जाग येतली आनी आमी मागीर भाशणांनी हॅपीनेस इंडेक्साचे दावे करतले. आतां ते कितले खरे कितले खोटे ही जर परिस्थिती पळयत जाल्यार कोणाच्याय लक्षांत येवपाक शकता. आतां हे जे 40 जाण कामाक आशिल्ले तेतूंतले आतां 28 जाण उरल्यात. तेतून भितर तरणाटे आसात, चले आसात, चलयो आसात जांची फुडलीं स्वप्नां आसा, लग्न जावप, संवसार करप, बाकी ज्यो बेजीक गजाली आसता. प्रत्येक मनीस हो आशेचेर स्वप्नाचेर जगता. तेतून ते हायली एज्युकेटेड आसतले. सो अशें आसतना सरकार ह्या स्टाफाकडे कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफाकडे अक्षरशः हो त्यांच्या जिविताकडे, त्यांच्या भविष्याकडे, तांच्या सपनांकडे खेळ करता अशेंच आमी म्हणपाक शकता. सो राज्यात सरकाराच्या एका खात्यान जर ही परिस्थिती आसत एका पोस्टा वयल्या कामगारांची जाल्यार इतलीं खातीं आसात, इतले डिपार्टमेंट्स आसात, इतलीं कॉर्पोरेशनां आसात, ताचो सरकारान आढावो घेतला काय? की बाबा जे 10 वर्सां 15 वर्सां 20 वर्सां कॉन्ट्रॅक्टाचेर काम करतात तुमची सरकाराची ही नैतीक जबाबदारी ना काय की बाबा तांकां परमनंट करप? ते जर तुमचे कडेन जायना जाल्यार तुमी दुसरे वाटेन नवीन कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस पोस्ट तुमी काडटात ते तरी निदान बंद करात आनी जर तुमी पोस्ट काडटात ते परमनंट काडचे जेणे करून जे भुरगे एप्लाय करतले जावं चलयो जावं चलये ते एटलिस्ट तांकां एक सेक्युरिटी मेळटली.
म्हणून जर 10 वर्सां तुम्ही तांकां सेक्युरिटी दिना, कॉन्ट्रॅक्टाचेर दवरता, तांकां PF मेळना, त्या भायर सगळो वर्क लोड जो परमनंट स्टाफान करपाक जाय तो कॉन्ट्रॅक्टा वयले स्टाफ करतात. मागीर हांव सगळेंच म्हणिना, मागीर एक एकदां मनीस वेगळे पद्दतीन विचार करपाक लागता. सरकार जर अशी परिस्थिती हाडटा जाल्यार तांकां तेंच्या भवितव्या खातीर, भवितव्यातल्या सुरक्षे खातीर, भुरग्यांच्या शिक्षणा खातीर, भलायके खातीर, फुडल्या फ्युचरा खातीर जेन्ना सेक्युरिटीचो कोण विश्वास दिना तेन्ना मागीर नाइलाजास्तव चुकीच्यो गजाली आमकां खात्यांनी दिश्टी पडटात. तें एक कारण आसपाक शकता. आमी म्हणना की सगळेच कॉन्ट्रॅक्टवाले चुकीच्यो गजाली करतात, बट एक एकदां मनशाचेर परिस्थिती येता जगपा खातीर, आपले भविष्य सुरक्षीत करपा खातीर, भुरग्यांच्या शिक्षणा खातीर. मागीर आमी दुसरे वटेन जर म्हणत की करप्शन वाडलां सरकारी खात्यांनी, जाल्यार तें कित्याक वाडलां? काय सगळेच करप्शन करतात ते मनापासून करतात, काय एक एकदां परिस्थिती अशी उद्भवता की करप्शन केल्या शिवाय तांकां जगपाक शक्य ना, आनी ही परिस्थिती कोण करता? तर सरकाराच्यो ह्यो अश्यो कामगार विरोधी पॉलिसी ज्यो आसात त्यो करतात. सो आमी एक केस स्टडी हांगासर मानले वुमन एंड चायल्ड डिपार्टमेंटाची. मुख्यमंत्र्यान हाची दखल घेवची, संबंधीत मंत्र्यान हाची दखल घेवची, आनी हो खऱ्यांनीच एक अन्याय आसा. म्हणजे तांच्या उपरांत तुमी परमनंट स्टाफ बोल्लो नवो हाडून, वशिलेबाजी करून, आपले स्वताची वोट बँक जी आसा ती घट करपा खातीर. मात ह्या आतां 40तले 28 उरल्यात. ह्या 28 जाणांचो विचार हो सरकार करतलो काय? आनी ह्या 28 जाणांक स्वता मुख्यमंत्री आपल्या हातीन परमनंट ऑर्डर दितलो आनी मागीर मुख्यमंत्री सारको छाती फुडें काडून हॅपिनेस इंडेक्स जो आसा गोंयचो तो परतून एकदां ताचें उदाहरण आनी दाखलो दितलो काय? ही आशा भाबडी आशा. त्या भायर मुख्यमंत्र्यान आनी एक याद करून दिवपाक सोदता हांव मुख्यमंत्र्याक की फाटले 10 वर्सां परस मायज जे कोण कामगार कॉन्ट्रॅक्टाचेर आसात तांकां परमनंट करता अशें मुख्यमंत्र्यान फाटल्या बजेटा वेळार आपल्या भाशणान सांगिल्लें आसा. सो हाजी याद, हाजोय उगडास मुख्यमंत्र्यान ह्या निमतान आमी करून दितात. आनी मुख्यमंत्र्यान हे वुमन एंड चायल्ड डिपार्टमेंटांतले हे आतां सद्याचे 28 जे फील्ड असिस्टंट आहात ते फाटली 10 वर्सां 5 म्हयने काम करतात. म्हाका दिसता तांकां परमनंट करपा खातीर पावलां उखलचीं आनी तांकां परमनंट करचें आनी तांचे फुडलें जें भवितव्य आसा तें सुरक्षीत करचें. आनी मागीरूच आमी अशी एक एक गजाली जर जाग्यार उडयत जाल्यारूच आमी आमचो गोंयचो हॅपिनेस इंडेक्स हो देशान बरो आसा अशें आमी म्हणपाक शकतात. आमी हांगाच थांबतात. तुमी पळयता दी वॉयस फॉर गोंय. देव बरें करूं.